ऑलरेडी आपल्या सगळ्या PIक इन्स्ट्रक्शन दिल्या की अशी कितें केसीस जातात कोस्टल बेल्टाक जाल्यार आमचे हे भाव आसात तांकां मातशी मदत करात म्हणून. पण आतां संतोष साहेबान एश्युरन्स दिला PIक आमचे मुखारच तांणी सगळ्यांक फोन केल्या आनी सांगल्या की बाबा हांचेर कितें तरी सोल्युशन काडात ना जाल्यार तांकां भितर उडया. आतां आमी सेम मेमोरेंडम आमी कलेक्टराकय दितले, सेम मेमोरेंडम आमी ट्रान्सपोर्ट डिपार्टमेंटाक दितले, टुरिजम मिनिस्टराक दितले आनी CMाकय दितले. इतलेंय करून जर हें जायना आमी कोर्टाच्या दारान वचपाची आमची तयारी आसा. हायकोर्टान वचून बाबा पेटिशन फायल करून बाबा हाजेर कितें तरी निर्णय घेयात म्हणून आमी लास्टाक कोर्टाच्या दारान वतले. सगळे कडेन तांकां आडायले गेल्ले वता, ड्रॉपाक प्रॉब्लम करतात, पिकअपाक प्रॉब्लम करतात. तर काल आमी एक मिटींग घेतली आनी ठराव घेतलो की हांचे खंय तरी फूल स्टॉप येवपाक जाय, हेंची दादागिरी खंय तरी बंद करपाक जाय. आमचे बसकार आसात तांणी इतल्यो म्हारग गाडयो घेतिल्लो आसा, तांचो इन्स्टॉलमेंट भरपाक तांकां भाडी नात, ते भाडी मारपाक दिनात. सो तांणी धंदो करपाचो तरी खंय? ते गोंयकार न्ही, ते पारंपारीक धंदो चलयनात. म्हाका दिसता हांगा थर्ड जनरेशनाचे सुद्दां भुरगे आसात, जेजे आजो बस चलयतालो, बापूय बस चलयतालो आनी ते आतां चलयतात. त्या टॅक्सीकारा खातीर कशे ट्युरिस्ट गोंयच्यान पयस जावपाक लागल्यात. ट्युरिस्ट आतां म्हाका दिसता चिंतपाक लागल्यात गोंयान येवपाचें काय ना ते, कारण टॅक्सीचो इश्यू इतलो वाडिल्लो आसा. बरें टॅक्सी म्हारगय म्हणटा, म्हारगय जाल्ले आसा. ते कित्याक कितें रेट काडटात, ॲप बेज म्हणटा ती तांच्या तकलेनूच वचना. जी नवी टॅक्नॉलॉजी आसा, इंडिये भर न्ही भायर फॉरेनाक सुद्दां ॲप बेज टॅक्सी चलता, कमी रेटीन चलतात, एफोर्डेबल रेटीन चलतात, ती ते आपणावपाक तयार नात. तांकां ती आपली भाटां जाल्ल्या भशेन ते स्टँड घेवन बसल्यात. सो ती भाटां तांची खंयच्यान तरी बंद करपाक जाय. सो हो पारंपारीक धंदो म्हणटा तो कोणाचो तो ताणें सांगचो आमकां. पारंपारीक हो शब्द तो ते सदांच वापरतात, पारंपारीक. दुसरे ते सांगतात कितें उच्च वर्गीय हातून हे चलयता म्हणून. तो म्हाका संबोधीत करतना सदांच म्हणटा उच्च वर्गीय. हांव सांगून थकलो, आरे बाबा हांवूय OBC भंडारी समाजाचोच भुरगो, बारीक समाजाचोच भुरगो, आनी हांकां सगळ्यांक ह्या म्हजे सगळे भाव आसात, हांकां सांबाळपाक हांव आयिल्लो आसा. हांव तुमचो धंदो काडपाक येवना हांगा. तुमीय धंदो करात, तांकांय धंदो करात, बरे तरेन सगळे मेळून धंदो करया. टेम्पो ट्रॅव्हलर आनी बसवाले ते मेळपा आयिल्ले. तेमी सांगला की तेंचे एक मेमोरेंडम दिला आनी तांकां अशें आसा की त्या हॉटेलाक व्हरून तांकां बाकी टॅक्सी ऑपरेटर आसा ते तांकां ड्रॉप करून दिना अशी तेंची आनी पिकअप करून दिना अशी तेंचें म्हणणें आसा. त्या ते मेमोरेंडम दिला. आमी कितें आसा लिगली कितें आसा तेजेर एक्शन घेतले, कितें पळयतले कितें वॉट कशी सिच्युएशन कशें आसा की कशें तेंचें कितें आनी दोगांय दोनी पार्टी आपोवन हाडून दोगांचें आयकोन घेवन आनी कितें आसता एक सोल्युशन काडटलें अशी. आनी आतां येयला ते कोण आतां येयला ते आमच्या फुड्यान टेम्पो ट्रॅव्हलर आनी बसवाले. आतां हे तेंचे एगेन्स्ट आसा. तांकांय आपोवन हाडून विचारतले बाबा तुमचें कितें म्हणणें.